वगैरेला पण तो सारखो पोज देऊन राहिला पळय तो जातो तो आता तो ह्या कॅमेरा पास जाता कलर पाहिजे हय सारखो आणि तेच म्हणता बाईक दिसलो बरो तो त्याचे नाव किती सांग सिलॉन फ्रॉगमाउथ सिलॉन म्हणजे श्रीलंका म्हणजे श्रीलंकेक आणि इंडियेक मेळटा ते सिलॉन इज अर्लियर नेम फॉर श्रीलंका सिलॉन आणि फ्रॉगमाउथ म्हणून ते तोंड हा ते ताका मराठीन ताका काय म्हणता बेडूक बेडूक तोंड्या म्हणटा हा तो तो फ्रॉगमाउथ मरे फ्रॉगमाउथ म्हणजे कितें झाड हाडल्या वयतलो बरो पोज दिवन रावला तो देता येयलो तुका कॅमेरान हय कॅमेरान घे मरे येता आ बेस येयलो मरे मागीर तुका हें करपाचो तो करतना गेलो पुरो फुडें रावता